हांगासर PM Shri government high school, Zuarinagar ह्या हेचेर आमी हांगासर येयल्ले आहा. आयज आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत, जो गोंयचो मुख्यमंत्री, तेजो आयज वाडदिवस. त्या वाडदिवसाच्या निमतान आमी हांगा भुरग्यां कडेन बुक्स, जे युनिफॉर्म्स हे आमी डिस्ट्रिब्यूट करपा खातीर आयज आमी हांगासर येयल्ले आहा. आयज आमी भुरग्यां वांगडा हांगासर मेळोन तेंच्यांनी हांगा एक केक कटींग केला आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताक एक विशीस तेंच्या माध्यमासून दिल्ली आहा. हांव अशेंच आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत तेजे मागता की देवा कडेन तेजी आरोग्य बरें रावचें आनी अशेंच आमच्या गोंया खातीर तेणी काम करपाचें, कारण आयज आमी पळयतात जाल्यार ओवरऑल गोंया भितर खंय वच, डेव्हलपमेंटाची एक ल्हार अशी चल्लेली आहा आनी एक यशस्वी मुख्यमंत्री म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी पळयल्ले वयतात. हांव अशेंच आमचे सगळे युवा मोर्चा, जे कुठ्ठाळे मतदारसंघाचे फूल युवा मोर्चाची टीम आमची हांगासर आसात, तेंच्या सगळ्याच्या वतीन हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक विश you happy birthday आनी अशेंच आमचे गोंया राज्य फुडें व्हरचें, अशेंच डेव्हलपमेंटाची ल्हारां तेणी करपाची, बरें उदरगत उदरगत करपाची ही मागता देवा कडेन. सगळ्यात पयलीं आयज हांव आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक वाडदिवसाची शुभेच्छा दिता आनी आयज आमी मुख्यमंत्र्याच्या वाडदिवसाच्या त्या निमतान आमी आयज एक ल्हानसो प्रोग्राम जुवारी नगर, गव्हर्मेंट हायस्कूल जुवारी नगर हांगा दवरलेलो आसा आनी वाडदिवसाच्या निमित्तान आमी आयज आमी केक कटींग केलें आनी आतां भुरग्यांक, गरीब भुरग्यांक आमी बूक डिस्ट्रिब्यूट करतले. आनी व्हडलो प्रोग्राम जो आयोजीत केलेलो आसा तो आमचो युवा मोर्चा कोरतालीमाचो, तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी परत एकदां मुख्यमंत्र्याक वाडदिवसाची शुभेच्छा. ताची ताका ब्लेसिंग फ्रॉम गॉड, ताची हेल्थ आनी बरी बरी रावूं अशी आमी सगळे इच्छा दिता. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.